हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची खाणी. दैजी वॉल टीव्ही पळयतल्या समेस्त मोगाच्या आमच्या कोंकणी वीक्षकांक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदळीके. हॅलो फादर या जगाच्या जिणेची काणी दुसऱ्या आवृत्तींत आज आमच्या संगता आनी एक यसवीडी याजक आसा. प्रस्तुत वर्स तांचे जुबलेवाचे वर्स म्हणजे आम्ही सांगायचे म्हणून ना, येवच्या वर्सा तांकां ओर्द मेळोन 25 वर्सां संपतात. यसवीडी मेळाचे म्हळे मानदीक बापू विक्टर रॉड्रिगस तांचो वावरू भारतांतच पूण कर्नाटकाच्या भायर म्हणजे ओडिसा राज्यांत गांवांत ताकोडेचे आतां रजेर आयिल्ल्या वेळार हॅलो फादर कार्यक्रमांत ते तांच्या ह्या जाकी जिणेची काणी आमच्या संगता वांटून घेतले. फादर विक्टर कार्यक्रमाक स्वागत, वेलकम. देव बरें करूं मनेस वॉल्टा. थँक्यू फादर, तुम्ही रजेर आयिल्ल्यात ताकोडे गांवाचे. वय वय लगी लगी 25 वर्सां ह्या जाकी जिणी अनुभव मस्त आसा. वय पूण तुमच्या अनुभवा विशयान विचारचे की पयले आमी हरी एका कार्यक्रमां सुरू करचे बरी भुरगेपणा विशयांत. ओके, देव बरें करूं. पयल्यान पयल्यान देव बरें करूं म्हणटा सोम्या देवाक, ताणें म्हाका याजक कर्ण आज हांगासर हाडला. म्हज्या याजकी जिवनांत जे कितें अनुभव आसा आज हांव सांगूंक आशेतां. आनी मानेस लॉयड रेगो आमचो कवी, वय ताच्या मुखांत आज हो अवकाश म्हाका मेळ्ळा, ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांव जल्मल्लो ठाकोडे पिरगेजीच्या रामबायल वाड्यांत. आमचे कुटाम एक दुबळें कुटाम जावन आसलें, मस्त कश्ट सोसल्यात कितले ल्हान आसतना. म्हजो पप्पा देवाधीन जाला 13 वर्सां आदी, माया आसा. आमी 7 जाणां भुरगीं, 7 जाणांत म्हजें स्थान दुसरें. आनी एक भयण सिस्टर जालां, ओके, तें खांडवांत आसच्या इंग्लीश मिडियम इस्कॉलांत प्रिंसिपल जावन वावर दी म्हूण आसा थंय. आनी ल्हानतावन दुबळी कांय आसल्यारय एका नमनेची ग्रेस्तकाय आमच्या कुटुंबांत आसली. आनी ती ग्रेस्तकाय जावन आसली भावार्थाची ग्रेस्तकाय. हांवें सांगलें आमचें कुटुंब दुबळें जावन आसलें, ताका एक कारण जावन आसलें म्हजो पप्पा आमाल पियोण्याक वळख जाल्लो, आनी त्या वरवीं आमची परिस्थिती ती दुबळी जावन आसली. पूण म्हजी मांय एक भक्तिवंत मनीस, कृशी आसली तुमकां? पळय कृशी आसली. आनी ती सदांय आमकां संगता हाडन केदाळाय आमी तेर मागणें सुखानांतलें. आनी पप्पाय थोडे फावटी थोडे पियल्ल्या उपरांत ते कंतिगो पयले घाले, 100 कंतिगो म्हणून आहले ते लंब. हय, तशें भावार्थाची जिनी सक्रीय आसली. आनी कृशी आसल्यान घरा सड्ड खाम. वंदन येता हांव न्हू तिसऱ्यान चवथेन म्हणसर हांव हुशार आहलो स्टडींत. तिसऱ्यान कुमगार मेळटाना त्या दळाची बेथानी सिस्टर, सिस्टर डॉमिनीक म्हाका दड्ड्या भुरग्यांक दोतन शिकोवंक ही अपॉयंट केल्लें. पूण पांचवेंत हांव न्हू उपरांत 10वी म्हणसर तिके परिस्थिती बारीक कठीण जाली. म्हजो व्हडलो भाऊ पांचवेंत आसतनाच कामाक गेल्लो दुबळीकायाचे कुटाम जाल्ल्यान, आनी त्या दळांत हांव हांव दुसरो जाल्ल्यान चडावत काम म्हाका. सोमारा इस्काला गेल्या, मंगळा बुधवार रजा. रजाक काडी जत आसली, घरचें काम करूं, गाद्याचें काम करूं, कामाक मनीस ना, कामाक मनीस नात. आनी लीव नोट दी जे पोटी मारचे आहले, वय पट्टे नऊ ज्वरा तशें म्हणून. मात असो इम्पॅक्ट कितें म्हळ्यार इस्कॉलांत जें कितें पाठ चलतालें तें बेजीक फावंडेशन मीस जालें. पूण देवाच्या आदारान हांव पास जावन आयलो. 9वी म्हणसर हांव याजक जाता म्हूण हांवें चिंतूंकच ना. हय, म्हाका उडास सुरवेल्या क्लासींनी टिचरींनी विचारतना मुंदे ना गो ती.
ಸಂಗ್ಲಾಂ ಪೊಲೀಸ್ ಆಗುತ್ತೇನೆ. ಪಾದ್ರೆ ಅಬ್ದ ತಮ್ಮ ಕೆದಳಾಯಿ ಚಿಂತುನ ಮಾತು ಆಲ್ತಾರ ಬುರ್ಗೋ ಜಾವಂಕೆ ಆಶಾ ಅಲ್ಲಿ ಆಮಚೆ ಗರ್ ಪೈಸ್ ಮತ್ತು ಕೆದಳಾಯಿ ಮಕ್ಕ ಚಾನ್ಸ್ ಮೇಳೋನ. ಹೋಯ್ ಸಿಸ್ಟರ್ ಮನಾಲಿ ತೂ ಪೈಸ್ ಸುದಾವನೆ ಇಜೆ ಲೇಟ್ ಜಾಲ್ಯಾರ ಅಲ್ತಾರಿಕ ಯಂಗ್ ಜಾಯನಾ ತಶೆ ಮಣ್ಣ ಮಕ್ಕ ಕೆದಳಾಯಿ ಚಾನ್ಸ್ ಮೇಳೋನ. ಮತ್ತು ಅವ್ನು ಕೆದಳಾಯಿ ಮೀಸ್ ಸುಖನಾಟ್ಲು ತೀ ಏಕ ಅಭಿರುಸ ಅಸಲಿ ಮಗನಾತೈ ಓಡಸಲಿ ಓಡಸಲಿ ಥೋಡೆ ಎಪ್ಟಿ ಪಾವಸಾನ್ ಸತ್ರಿ ನಟ್ಲ್ಯಾರಿ ಏಕ ಕೆಳಂಬ್ಯಾಸ ಕೊಳಕ್ ಕೊಳಕ್ ಅನ್ಯೋನು ಗೆಲ್ಲ ಯಾ ಮಿಸಾಕ್ ತಿಟ್ಲಿ ಏಕ್ ಏಕ ಎಪ್ಟಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಅಲ್ಲೇ ಸೊಕ್ಕಡಿ ಗೆಲ್ಲಿ ಆಮೇಲೆ ಸಂಗ್ಲೆ ಓಡ್ಲಿ ಮಾಯಿಕ ಮಾಯಿಕನಿ ಅವ್ನು ಏನ ಮಕ ಸಿಸ್ಟರ್ನಿ ಸಂಗ್ಲ ದೊತ್ತೊನ್ನ ಸಹ ತಸಲಿ ಏಕ ಓಡ್ ಅವಿರುಸ್. ಮತ್ತು ಎಲಿಮೆಂಟ್ರಿ ತಸ್ತನ ಥೊಡೆ ಅನ್ಬೋಗ್ ಮಕ್ಕ ಹೆಲ್ಪ್ ತಾವು ಸಕ್ಲ ಚಂಗಿತ ಹಾಂ ಆಜಾಸ ಅನಿಕೆ ತೆ ಅನ್ಬೋಗ್ ಉಡಾಸ ಸತ್ ಪೊಯ್ಲೆನ್ ಪೊಯ್ಲೆ ತಿಸ್ರೆ ಅಂತ ಅಸ್ತನ ಕುಮ್ಗಾರ್ ಸಲ್ಲೆ ಉಪರಾಂತ ಮಕ್ಕ ಸ್ಕೇಬಿಸ್ ಸಲ್ಲೆ ಕಾಲೆ ಕೊರೋಸು ವೈ ಅನಿ ಇಟ್ಲೆ ಪೋಡ್ಗಿ ಸಗ್ಲಿ ಸಾಲ ನೀ ಒಸನ್ ಕುಸುಲ್ಲ ಭಷೆನ್ ಅನಿ ಹಾಂ ಪೊಯ್ಲೆ ಬಂಕಾರ ಅಲ್ಲೋ ಟೀಚರ್ ಅವನು ಮಣಾಲಿ ನಾ ತ್ವೇ ಟೈಮ್ ಬಸ್ಚೆ ಸಮಾನಿ ಪಟ್ಲ ಅನಿ ಯಾಕೆ ಕುಂದೆ ಆಡೆ ಸೆಕೆಲ್ ಬಸೈಲೆ ಸುಮಾರು ದಿವ್ಸನ್ ಬರೋಂಕಿ ಜಾಯ್ನಾಟ್ಲೆ ಕಾಯಿ ಜಾಯ್ನಾಟ್ಲೆ ಅನಿ ಅಶಚ್ ಪಶಾರ ಜಾಲೆ ಥೊಡೆ ದೀಸ್ ಥೊಡೆ ಬುರ್ಗೆ ಚಿಡಾಯ್ತಲೆ ತೈ ಬಸಲ್ಯಾಕ ಸೆಕೆಲ್ ಬಸಲ್ಯಾಕ ಅನಿ ಮಕ್ಕಾಯಿ ಬೊಗ್ಲೆ ಕೊಂಡಿ ಮುಜಾಡೆ ಉಲೈನಾ ತಶೆಂಪುರ ಅನಿ ಸಾಧಾರಣ ಏಕ ತೀನ್ ಹಫ್ತೆ ಉಪ್ರಾಂತ ಏಕ ಸಿಸ್ಟರ್ ಆಯಿಲ್ಲಿ ತೈ ಗಲಾಟೊ ಟೀಚರ್ ನತ್ಲಿ ಆವಾಜ್ ಜಾತಲ ಮುಣ್ಣ ಪೊಳಂಕ ಏಕ್ಲಿ ಸಿಸ್ಟರ್ ಆಯಿಲಿ ಸಿಸ್ಟರ್ ಎಲ್ಸಿ ಅವನು ಬೆತ್ತನಿಚಿ ಅನಿ ತೀ ಅವನು ಪೈಲೆ ಮಕ್ಕ ಪೊಳವನ್ ತುಂಕಾಲೆ ಹಂಗ ಸೆಕೆಲ್ ಬಸ್ಲಾಯಿ ಸೊಕ್ಕಡಿ ಒಯ್ರು ಬಸ್ಲೆ ಅವನ ಸಂಗ್ಲ ಮಕ್ಕ ಟೀಚರ್ ಏನಂಗ ಬಸ್ಸವನ್ ಸಂಗಲ್ಲೆ ಚೀಚೆ ಅನುಭವ ಪರ್ಮಣೆ ಕಾಯಿ ಸ್ಪ್ರೆಡ್ ಜಾತ ಮಣ್ಣ ತಶೇ ಬಸೈಲೆ ಕೊಡ್ನ ಬಸ್ ಅನುಭವ ಮಕ್ಕ ಇದಲ್ಲ ಸೊ ಫಿಫ್ತ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಅಂತ ಹೋಗಿ ಕೊಟ್ಲಿದಲ್ಲೇ ಅವಳ ಓಹೋ ತಶೇ ತೀ ಪೈಲೆ ಅವ್ನ ಮಕ್ಕ ಪೊಟ್ಲನ್ ದರಿಲಾಗ್ಲಿ ಅನಿ ಸಂಗಲಾಗ್ಲಿ ತೂ ಮುಕ್ಲ ಬಂಕರ್ ಬೋಸ್ತೆ ಅನಿ ಸಂಗಲಾಗ್ಲಿ ತುವೆ ನೋಟ್ಸ್ ಬರೇಲೆ ಆಮೇಲೆ ಸಂಗ್ಲೆ ಬರೋಂಗ್ ಜಾಯ್ನ ತೇಗಾ ಜನಾಂಕ ಸಂಗ್ಲೆ ಜೇಗಿತೆ ತಾನೆ ನೋಟ್ಸ್ ಬರೋನ ಬರೆಯ ಮತ್ತು ಓ ಏಕ ಲಾನ್ಸ ಅನ್ಭೋಗ ಮಕ್ಕ ಅನಿಕೆ ಉಡಾಸ ಕಶೆ ತೋಡೆ ಲಾನ್ ಸಂಗ್ತಿ ಏಕ ಮಹತ್ವಚ ಜಾವಂಗ್ ಪಾವತಾದ ಡಿಫರೆನ್ಸ್ ಹಾಡ್ತಾ ಆಮ್ಚಾ ಲೋಕ ಅಜೂನ್ ಜಾಲ್ಯಾರಿ ಆಮಿ ಕಶೆ ಸೆನ್ಸಿಟಿವ್ ಜಾವಿಯತ್ ಲಾನ್ ಸಂಗ್ತಿನಿ ಕಶೆ ಆಮಿ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಪಾವಿಯೇತ್ ಕುಮಕ್ ಕರಿಯೇತ್ ತೇ ತೋ ಅನ್ಭೋಗ ಅನಿಕೆ ಮಕ್ಕ ಉಡಾಸ ತಾಜೆ ಉಪ್ರಾಂತ ಪಂಚವೇತ ಆಮೇಲೆ ಸಂಗ್ಲೆ ಆಮಿ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಬೋ ಮಸ್ತು ನಾಜೂಕ ಅಲ್ಲಿ ಕಠಿಣ ಅಸಲಿ ಪೈಸೆ ನಾಟ್ಲೆ ಅನಿ ನಿಮಾಣೆ ಬೈನ ತ್ಯಾ ವರ್ಷ ಜಲ್ಮಲ್ಲೆ ಅನಿ ಏಕ ದಿವಸ ಅಶೆ ಜಾಲೆ ಕಿ ಪಪ್ಪ ಮಾಯಿಂಗ್ ಪೊಳಂಕು ಕರ್ಕೊಳು ಗೆಲ್ಲೋ ಸಕಾಳಿ ಬಡೆ ಇಲ್ಲಿ ಶಿ ಪೇಸ್ ರಾಂದೂನು ಗೆಲ್ಲೋ ಅನಿ ಮುಣಾಲೋ ಅವ್ ದೊನ್ ಪರ ಜೇವಣಾಕ ತಯಾರು ಕರು ಯೇತಾ ಪಟಿ ಯೇತಾಮ್ ತಶೆ ತೆ ಜೇವಲ್ಯಾ ಹಾಂ ತೆ ದಳ 10 ವರ್ಷಾಂಚೋ ತಜೆ ಉಪರಾಂತ ಆಸತ್ 4 ಜನ 2 ವರ್ಷಾಂಚ 4 100 ವರ್ಷಾಂಚೋ ಅನಿ 8 ವರ್ಷಾಂಚ 4 ಜನ ಅನಿ ಅವೆನ್ ತು ಪಳೈಜೆ ಪಟ್ಟ ತಂಕ ವಾಡ್ಲೆ ದೊನ್ ಪರ ತನ ಪಪ್ಪನ ತಂದು ಇನಟ್ಲು ಕಾಯ್ನಟ್ಲೆ ಜೂಂ ಕಾಯ್ನ ಅನಿ ಅನಿ ರೊಡೋಂಗ್ ಶುರು ಕೆಲೆ ಕಶೆ ಮಣಿ ತಂಬವನು ದಕ್ತ್ಯಾಂಕ ನಿದೈಲೆ ಸಂಜೆರ್ 4 ಜಲಿ ಪಪ್ಪನ ಜೇವಂಕಿ ಕಾಯ್ನ ಸೋ ಜಲಿ ಕಾಳೋಗ ಜಾವನ್ ಯಾತನ ಆಮೇಲೆ ಏಕ್ಲ್ಯಾ ಉಸ್ಕ್ಯಾರ ಬಸೈಲೆ ದೆಗೇನು ಅನಿ ಒಬ್ಬೊ ಗಲ್ತದ ಕಾಲಂ ಕಚ್ಚೆ ಮುನ್ ಕಳ್ಳ ಅವನ್ ತುಲ್ಲಾನು ಅನಿ ಅಂಕ ಪಳೈಜೆ ತಶೆ ಸೋ ಸಡೆ ಸೋ ಜಾತನ ಏಕ್ಲೋ ಆಯ್ಲೋ ತೊಮ್ಮಣಾಲು ಕೈ ಕಾಲ್ಯಾಗ ರಟ್ಟಾದ ಆಮೇಲೆ ಸಂಗ್ಲೆ ಪಪ್ಪನ ಕರ್ಕೊಳ್ಗೆಲ್ಲ ಮಾಯಿಂಗ್ ಪಳೋಂಕು ಮಾಗಿರು ತೊಮ್ಮಣಾಲು ಎತ್ತಲೋ ರಡಿಜೆ ಮುಣ್ಣ ತಶೆ ತೊಗೆಲೊ ಸೆಜಾರ್ ಚಾನಿ ಸಾರ್ಲೆ ಸಂಗ್ಲೆ ಪಪ್ಪ ಅನಿಕೆವನ ತಿ ಮುಣಾಲಿ ಎತ್ತಲೋ ತಶೆ ಮಾಗಿರು ಏಕ ಸಾಡೆ ಸಾತ್ ಜಾತನ ರಾತಿ ತಿ ಬೋ ಬನಿ ಆಯ್ಕೊಂಡು ಏಕ್ಲೋ ಪಿ ಪಿ ಉನ್ಸೋದು ಅಲ್ಲೋದು ತೆದಾಳ ಮಸ್ತು ಪಿ ಎತ್ತಲೋ
आणि तो येऊन म्हणालो काल्या करडटा. हांवें सांगलें सगळें जे कितें आहलें. आनी तें दळा तो म्हणालो हांव घरा वचून तांदूळ हाडून येता. ताणे भितर वचून पळयलें खायना. हाडून येलो, रांदूंक सुरू केलें, चटणी वाटली. सदां एक 10 वरां जाताना सकळांक खावन आहलो धाकट्या भुरग्यांक आमकां बुरा. आनी तें दळा पप्पा पावलो, म्हळ्यार त्या दीस बंद आसलें खंय तो पावलो थंय. पूण बंदा केव जाता म्हणून राखून राखून मागीर सोलोनूच आयला थंय तावन. सो राती पावलो. तो एक अनुभव आनीक जिवंत उरला. इतली कश्टांची आसात पोटाच्या भुकेन, पूण आमी कशें तांकां पावयेत. आनी म्हज्या ह्या जाकी जिवितांत हांवें तशें केलां, थोड्यांक पावलां हांव. हले पुरो अनुभव आमकां एक यशस्वी बरी ह्या जाग जावंक आदार. आतां तुमकां कोणें प्रेरण 9th म्हणसर तुमी सांगलें तुमकां ह्या जाग जायचें म्हण नातलें, पूण कोण ह्या जाग एक फिरगज ह्या जाग कारण किया कोण कारण? ओके, आमच्या फिरगजीन सभार ह्या जाग आसलें. पूण 9th आसतना फादर बर्नार्ड रॉड्रिगस एस वी डी सो देव आपणें असो डिरेक्टर आहलो किरांत, तो इस्कालाक भेट दिवंक आयिल्लो. आनी एक टॉक दिल्ल्या उपरांत तो म्हणालो कोणाक कॅम्पाक येवंक आसा तांणी एड्रेस दिजे म्हूण. आमी सकयल बसल्ले त्या हॉलांत, आदर्श हायस्कूल हॉलांत. आनी मस्त जाणांनी एड्रेस बरोवन दिले. पूण हांव एका नमनेन खामतालो त्या दळा विचारतना. चड्डी गेल्ली, पूण घाम येवन ते बसल्ले आडे पुरा थंड जाले. मागीर म्हज्या मतीन चलताले एका दळा एड्रेस दिन जाल्यार तो म्हाका पदराब जावन कापयत. एका दळ पदराब जालो, सोण फाटी आयलो, लोक कितें म्हणटी तोली पुरा चिंतना म्हज्या मतीन. पूण अखेर एक हांवें चिंतलें एड्रेस दिया. एड्रेस दिलो आनी उपरांत त्या एड्रेसार शब्दाचो उलो एक तांचे एक पत्र आसा तो येवंक सुरू जालो. आनी एका लॅटरी मेळ्ळें कॅम्पाक येवं, 9th सोंपलें म्हणटाना. आनी कॅम्पाक हांव गेलो खिरांत. आनी थंय एक क्विझ स्पर्धो आहलो, म्हाका फस्ट प्रायज मेळ्ळें. आनी कॅम्पाच्या अखेर एक पादऱ्या पानां पयलें ताज्या रुमा म्हणालो एखादो जॉयन जावं का हेमच्या वर्सा मेयांत तुवें जॉयन जायचे तशें. आनी 9th जालें, 10th जॉयन जालो. कोण हेंगे म्हाका सांगलें एखादो पदराब जावंक आसा जॉयन जाल्यार पयशे दिवंक आसात. आनी परिस्थिती बारी पाड. हांवें बॉम्बे आसल्या बाप्पूक, वल्ली बाप्पू म्हूण आतां तिका अस्वस्थ आसा थंय, ताका बरयल्लें कागद. आनी ताची जाप येवना. तशें 10th पास जालो आनी मेयांत कागदय आयल्लें पदराबाचें परतुनी जेवन जॉयन जावंक जाय जाल्यार ये म्हूण. पूण म्हजे प्रॉब्लेम पयशे खंय जावन हाडचे घेवन तशें जॉयन जावना. म्हजें नांव 11th & 12th कक्षाकी दाखल जावना. हय, मेयाची 31 तारीख सोंपली. 1 तारखे जावन सगळ्यांनी इस्कॉल कॉलेज सुरू जालें. आनी म्हजे नेबर्स कॉलेजीक वचून सुरू केले. आनी हांव पळयतालो अरे म्हजें जिवन अखेर जालें, इस्कॉल सोंपलें. तशें 1 तारखे जावन पावसी आयिल्लो, पप्पा सांगाता कोसूंक रेडांगा म्हण वर्न तो कोसतना हांवें मेर काडची आहली. आनी तो इल्लो वेळ ताका थकताना हांव जोत थांबुरतालो. तशें दीस पाशार जाले. 7 तारीख म्हणा सर, जुनाची 7. आनी 8 तारखेर परत्यान गाद्यांत आसुल्लो. गाद्यांत हांव फाटी येताना एक लॅटर आसा जुनाची 8 तारीख ती. आनी हें लॅटर जावन आसलें बाप्पूचें, बॉम्बेच्या बाप्पूचें. म्हणालो तुका जॉयन जावंक आशा आसा, जर तर खंडी जावन आशा आसा हांव तुका पयशांचे हॅल्प करतां. आनी इतलो संतोश ते लॅटर वाचून. आनी
त्या दिसती च्या डिमेळी जाल्ली म्हजी. सकयल एक बांय आसली थंय वचून दुली तित थंड छड्डी घाली गरजेडे दवलो पयस आसा तितलो एक संतोश म्हाका. आनी फादर हेनरी सिकेरा आसले ते दळा तकोड्यांत पाद्र्यांक. आनी ताणें कागद दिलें, कांय विचारूं खंय वेता एक आलें, एक कागद दिलें तुवें जॉयन जावयेत म्हणून. आनी थंय धांवन येवन पप्पाक सांगलें दनपार जावंक जाल्लो किरांत या म्हणून म्हाका जॉयन जावंकूच जाय. थंय पप्पा तिके जोत आंबुडल्या उपरांत इल्ली गालची संवय आसली हय म्हण आलो खंय रे खाल्याक तशें म्हण. मागीर आयलो म्हज्या सांगता आमकां बस धरलें खंय मूड भितर येता हांव न्हू मूर खावेरी थंय धांवन शिदा संकल घरया आयलें ताणें पयलें देवय जालें थंय धांवन सोलोन पाटी परतून येवपाचें येयलें भरपुरे आनी कशेंय पावल्या किरांत सेमिनारींत. थंय येताना पाद्र्या म्हणालो तुका आपयल्लें आतां एडमिशनां पुरो जाल्यांत हय हांवचें मुग्धलें म्हण. तशें बरी दुख भोगलें म्हाका बेजार जालें उठोन आयल्या पप्पाक सांगलें गेटी कडे रोडा देगेन गेटी कडे रावल्या पप्पाक सांगलें हांगा इल्लो वेळ राबया आनी एका पाद्र्यापाची वळख आहा पादा बर्नाड तो भायर गेला म्हण म्हाका कळीस जालें हय. सदां एक घंटो राखल्या ते दळा बायकार आयलो आनी बायक रावयलें म्हाका पळोवन आनी म्हणालो तुका आपयल्लें तूं येवं नाय आतां सगळें जालें एडमिशनांनी पुरो जाल्यांत कॉलेजींत ती एडमिशनां जाल्यांत ते दळा हांवें तें लॅटर भायर काडलें आनी दोळ्यांतल्यान दुखायेन देंवली कित्याक हांव येवं ना आनी जॉयन जावंक मोन आसा. तशें तें पळोवन तो म्हणालो दोन दिसा उपरांत ये हय. तशें हांवें जिंतलें सगळें जालें एडमिशन जालें म्हण एक बल्दी थट्टे रेडी करून परतें आयल्यात पळय एका बॅगांत सुटकेजांनी कांय ना एक ते कलेंगी पोती आसतली तांतू पुरो आयिल्ले वस्त्र गेले सीदा आयल्या जॉयन जावंकूच आयल्या पळय जॉयन जावंक आयला आनी तांणी रावयले ओके रावयले. तशें जॉयन जालो जॉयन जाल्या उपरांत उरले पुरा पयल्यांच आयिल्ले ब्रदर्सांनी आनी ते एकामेकाक तांची वळख आसली एकामेकाक उलयताले मात म्हाका तितके सोडूल्या बरी एक सुरपण बघलें हय खंय गेल्यार कोणी सड उलयना केळांत हांव हुशार नासलो हय थंय वचून बसचें स्टार्टींग ट्रबल स्टार्टींग ट्रबल. आनी एक दीस रेक्टर येवन म्हणालो सदां वॉल्टर मेंडोन्सा सिनियर कित्याक तुवें जॉयन जायचें खेळोंक जॉयन जायचें तशें ताणें सांगलें हांगा गेलो वॉलीबॉल वॉलीबॉल अशें आपुरताना बॉल आनी एका कुशीन एकल्यान जोर केलें फाटी आयलो जाल्ले एक तीन हप्ते कोणा जाल्ले ते दळा बेजारायन रुमाक आयलो रुमाक आयलो डिसायड केलें हें म्हाका जायना हय घरा वेचें बरें कोणी कोणी उलयनात घरा गाद्याचें काम बरें म्हणोन बरें करनालो आल्ले वस्तुरां पोत्यांत गेलीं. मागीर एक साडे सोरार रेक्टर ताच्या ऑफिसांत आहलो थंय वचून सांगलें पदा म्हाका हांगा बरें जायना हांव फाल्यां वेता जायत म्हणालो हय. तशें त्या राती बरो कर न्हिदलो म्हाका आतां फाटी वचोंक आसा तशें. मागीर दुसरे दिसा सोनवार तो ब्रेकफास्ट मीस जालें ब्रेकफास्ट जाल्ल्या उपरांत पदा वॉल्टीचें अनावंसमेंट ब्रेकफास्टा उपरांत सकाळांनी हॉलाक येजे आनी हॉलांत ताणें एक कलेंगीक लिसांव दिलें ताजे उपरांत सांगलें आमी 18 जाणां आसल्या सकाळांनी एक एक फ्रेंड्स विंजून गाडीचे म्हूण सो 16 जाणांक दो दोन मेळ्ळे हांव आनी एकलो आनी एकल्या हांव उलयनातलो म्हळ्यार म्हाका तितलें बरें जायनातलो. तशें दोगूच उरल्या ताणें येवन म्हज्या कडेन विचारलें कित्याक तुका फ्रेंड्स मेळोना म्हज्या कडेन दुखा शिवाय दुसरें कांय विशय नातलें कांय सांगोना ओगे येत रावलो. मागीर ताणें सकणांक सांगलें पळय ताका तुमी ताज्या कडेन तुमी उलयनात तशें जावन ताणें चिंतलां सोण न्हू
वेचे म्हण आनी मुखार तुमी ताजेडे उलयचे. तशें म्हाका स्टेजीर मद्दे रावयले आनी दुसऱ्यांक सांगलें वचून सेकंड दिवन आनी उलयता म्हूण सांगा. आनी इतली खुशी जाली की ल्हानशें एक एक्सरसायज बांदचेत आसले, जिवीत बांदचें जालें. इतलो संतोश भोगलो, डमट्री गेलो, पुरा आहलें फाटीं गेलें, तशें रावलो. तशें तुमी तुमचें तें पयलें वर्स पयलें परत्यान तुमी घट्ट मौन केलें, ताजे मुखार सेमिनारीची जिणी कशी आसली, खंयसर प्रस? तशें रावलो, उपरांत प्रमोशन जालें, इंदोरा गेलो, एक वर्साचे तरबेती आसली ती जावन कॉलेजीक प्रमोट जालो, फिलॉसॉफी आनी ग्रॅज्युएशन केलें. आनी ताज्या उपरांत एक वर्स नोविशेड थंय धांवन हांव रिजन्सीक गेल्लो. रिजन्सी पुना केल्ली हांवें. फाटी येताना हांवें चिंतलें रावचें म्हणून, म्हळ्यार पप्पा घरा तितले रिस्पोन्सिबिलिटी कांय घेनातलो. हय, पियोन येयल्ले अमल पियोन येयल्ले चड जाले. आनी हय, फाटी वचून पुरा आहलें हाडचें म्हणून. आनी एक दीस वेच्या दीस सकाळीं पप्पाक सांगलें, त्या दीस ताणें खाण येवन हातलें खाय. ताका हांवें सांगलें हांव आतां फाटी वचून पुरा हाडून येता, हांव सेमिनारीक वचना, घरा रावून तूं कितें जबाबदारी खाण घेनाय हांव पळयतां. तशें आयकोनच रावलो. 8 वरांचेर बस आहलें, बसाक पावंक वयर आयलो मार्गदेगे. पयले बटी पावंक आयलो नातल्या माय येताली. आनी बस आयिल्ल्यानस पटलून धन रडलो पुता आनी मुखार हांव पियेना. हय, आनी म्हज्या दोळ्यांतल्यान दुकां पुना पावता म्हणा सर तुका येवनंत आसलें. आनी त्या दुकांतच कितें गी एक हिलींग आसलें. हांव त्या दोळा पुरा फोनां आनी नातली लॅटर, एक लॅटर आयलें एका म्हयन्या उपरांत मायेन भावा वर्णा बरयल्लें की बापान सोरो सोडला. ओके, हय. आनी एकदम सिरियस जाल्लो आसता तें सोडलें म्हणटाना कितें विकनेस जालें पुरा. मस्तू ताणें सांगलें ना पिये जसून आतल्यार मरताय तशें. मात ताणें इतलो दृढ निश्चय केलो की सोरो ताणें सोडलो. आनी तें घडीत म्हाका आजुनी एक गट भरवंसो दिता. जर तर आमी कितें जावंक चिंता एक तर दृढ निर्धार करता आमचें मिसांव सक्सेस जाता. एक बरो मनीस जालो, उपरांत तो गुरकार जालो. वय मरता म्हणा सर एक बरो बापूय जावन ताणें सेवा दिल्या. कितले वर्सां प्रायर? सदां 70 वर्सां प्रायर तो सरलो. वय आतां तुमकां तुमच्या सेमिनारींत नोविशेटाचे वर्स कशें आसले? तुमचे नोविशेची वर्स एक मागण्याचे वर्स. म्हाका कसली स्पिडा म्हूण येवना, इतलें बरें जालें की थंयसर मेडिटेशन करचें, मागण्या भशेन शिकचें, एक मागण्याचो अनुभव म्हाका मेळ्ळो थंयसर. विशेश करून तें एक मेडिटेशन, एक अर्दो घंटो बसोन उठलें म्हणटाना एक ती मनाक जावन ती शांती, तृप्ती, खुशी ती आजुनी म्हाका आदार जावन आसा. तशें मागण्याचें वरस एक वरस नोविशेट भोव म्हत्वाचें जावन आसा. तुमी किराय सोडून भायर मंगळूर सोडून भायर तुमी इंदोर आनी प्रगताना थंयसर दुसऱ्याचे भुरगे येतात, तवळ तुमकां कश जावन? म्हाका दुसऱ्या भुरग्यांक वट्ट मिक्स जावंक कांयच कश्ट जावन आसा. वय भास आनी कल्चर, भास आनी कल्चर येदळ म्हणा सर खंय कश्ट जावना. तशें जावन हांव मिसांव कामांनी वावर केला. दियाकोन जावन तुमकां वावर करूंक आसलो? की वय हांव थिओलॉजी मूक दवरल्या उपरांत एका वर्साक दियाकोनाचो वावर हांवें केलो. सबार जाग्यांनी 6 म्हयने हांवें वावर दिला. म्हळ्यार एक 6 म्हयने इगर्जे भायर आमी कशें इगर्जे काम करताना सोशल वर्क हाडयेत म्हणलो अनुभव घेवच्या खातीर आमी म्हणटा EIP एक्सपोजर इमर्शन प्रोग्राम म्हणून. हय, तें शिकच्या खातीर बेरामपूर ताणें मस्त इंटिरियर गांवांनी आसलो. थंयसर थोड्या कडेन 3 घंटे चलोचें पडलां त्या जाग्यार वसचें जाल्यार.
तसले इंटिरियर जाग्यांनी काम केलं. मागीर एक तीन महिने एका इगर्जीन जाऊन रावून ओडिया बस शिकोन थंयसर हांवें दियाकोनाची सेवा दिली. पूण ओर्द मेळचे पयले तुमकां काले आशा आसली भायरची गी फॉरेनची गी या गांवांत ती खंयच्या मिसांची चॉयस तुमी करूंक आसली? म्हजे चॉयस जावन आसले सेंट्रल इंडिया. सेंट्रल इंडिया हिंदी भास उलयताले, हिंदी भास म्हाका बरी येताली. तशें जावन हांवें फस्ट चॉयस सेंट्रल इंडिया दिल्ले, इंदोर तेणे काम करूं. दुसऱ्यान चॉयस दिल्ले साऊथ इंडिया. म्हजी माय भास कन्नडा, ती भास येता म्हणून. आनी तिसऱ्यान चॉयस दिल्ले हांवें ओडिसा. हय, तुमकां तिसऱ्यान चॉयस? म्हाका तिसऱ्यान चॉयस मेळ्ळें. मात थंय गेल्ल्या उपरांत हांवें तें बरें केन स्विकारलें. येदोळ म्हणून असो म्हाका रिग्रेट जावना, कित्याक हांव थंय गेलो. खंयच्या वर्सा तुमकां ओर्द मेळटा आनी कसो आसलो ओर्द दिसो संभ्रम? सो म्हाका ओर्द मेळ्ळी 1999 एप्रिलाच्या 26 तारखेर. आनी म्हाका ओर्द दिल्ली आदलो बिस्पो एलोशियस डिसोजा तांणी. मुदरांगडी आमची ओर्द जाल्ली, आमी सो जाणां आसल्या. सो जाण आजुनूय आसा. हांव आवानी आनी एक पदरा पदर रॉनी म्हणून ओडिसान काम करना आसा. उरले बैल्या गांवांनी काम करना आसात. कसो आसलो तो संभ्रम त्या दिसाचो? संभ्रम म्हाका आनी केवड आसा, आदल्या राती म्हाका न्हीद पडोना. हांव एक याजाक जावन येता, जावंक वेता. पहिल्या ते बिस्प म्हाका ते लायताना कसलो एक अनुभव जायत. तेंत म्हज्या मतींत आनी कसलो एक याजाक हांव जावंक पावतलो. थंय ओडिसा वेता म्हूण म्हाका गोत्त आसलें. ओडिसा हांव कसलो वावर दीन तें पुरा म्हज्या मतीक येतालें. आनी त्या राती हांव न्हिदोंक ना सगळी रात. आनी उपरांत नॅक्स्ट डे आमची ओर्द जाल्ली. इतलो व्हड संभ्रम, सादारण 1500 लोक सवार, पदऱ्याप 100 वयर पदऱ्याप आहले त्या दीस. आनी संतोशान तो दीस हांवें करशिलो. आनी तो दीस आजुनी म्हाका उड आसा. पयलें मीस दुसऱ्या दिसा जाल्लें, तें 27 तारखेर. तुमच्या कुटुंबाची सगळीं आसली, तुजे भाऊ भयणी पुरा? होय, त्या दीस सकाळी लागीं जाल्ली. आनी एक कुटुंबाचो संभ्रम म्हूण येतो. तुमच्या बापायचे विशेष खुशी? होय, त्या दीस पप्पाची बदलावण जाल्ली. ते घडीत सयत एक फादर बॅप्टिस्ट पायसान थंयसर विवरिल्ले. आनी सकाळांक ते एक स्पर्श केल्ले ते घडीत. होय, ताकाय भारी खुशी. मायकी भोव खुशी जाल्ली त्या दीस. बदलले एक जिवीत. होय, बदलले जिवीत. आनी सबार कश्टांक फुड करन एक याजाक जावचे. आनी एक दुसऱ्यांक सांगताना एक प्रेरण दिवचे तसले एक विशेष घडीत. बरें, बहुशा ओर्द जाल्ले उपरांत एक म्हयनो म्हणून रजा मेळ्ळी की तुमकां? न्ही, म्हाका एक म्हयनो रजा मेळ्ळी. ताच्या उपरांत हांवें पॉयंट केलें ओरिसाक. म्हजें पयल्लें अपॉयंटमेंट असिस्टंट विगार जावन एका मिसावठान्याक बलांगीर म्हणून. थंय एका सिनियर पदऱ्यापा सांगी हांव आसलो. फादर रिचर्ड वास म्हणून सुमार वर्सां ताणें सेवा दिल्या थंयसर. आनी 4 वर्सां हांवें ताच्या संगाता करशिल्ली असिस्टंट पदराप सावन. आनी ह्या हो एक वेळ जावन आसलो म्हाका ताचे तावन शिकोवन, लोकां सांगी मेळोवन कशें आमी तांकां लक्षिल्ले पदराप जावयेत, तांचे कश्ट कसले ते समजोवंक. तशें सडाव जावन हांव मिसावठान्याक वेतालो. इगर्ज बलांगीर टावनांत आसली जाल्यार थंय थांब एक 60 किलोमिटर पयस आसचे सोनपूर म्हळ्ळ्या कडेन एक मिसावठाणें आसलें. आनी सडाव जावन अनेक 30 किलोमिटर पयस आसलें एक शिपतला म्हणून थंयसर वेतालो. ताजे उपरांत थोडे फावटी हांव आनी एक बोद्रा म्हळ्ळ्या कडेन वेतालो. तशें सडाव जावन भायर असिस्टंट जावन भायल्या मिसावठाण्यांनी वचून थंयसर मीस भेटोवन तांची सेवा हांव करतालो. एक हांवें देखलें थंयसर म्हळ्यार थंयसर टायम आनी नातलो. जर तर 9 वरांचे मीस दवरलें जाल्यार आं हय
રાખજે લોકે લોકાંગ રાખજે લોકાંગ રાખજે અંગાચે બરી નહીં કેટલી ઓડલી ફિરગજ કેટલી કુટમાર લીધું એ લાન ફિરગજ આમી મુંચે દલિત મિશન મણો આદિવાસી મિશન ગેલારુ સબાર લોક હસ્તા અંગસર દલિત મિસાવ અને ઇલ્લો સો લોક સડ મળે તી તીસ વર્ષા ચાલીસ વર્ષા આદી કન્વર્ટ તર ચાલલો લોક તો અને બરો લોક થાલેન્થ વત લોક અને થઈસર હું આસલો ચાર વર્ષ ઉપરાંત મકા તાની ફિરગસ પદરી ક નેમલો સો હમેં ચિંતું ના હા તિતલા વેગી એક યાજાક જતા બિગાર જતા મન અને તો ખંડ ગેલ્યા ઉપરાંત ઇલ્લેશે પ્રોબ્લેમ ઝાલે થઈસર વય તો પદરાપ સુમાર વર્ષ આલો આદલો અને હું નવોન્સ અને થઈસર એક ઇસ્કોલ આસલ નર્સરી કેજી સુમાર ભુરગી આસલી અને ઇગરજીચે મુખેલી થોડે મનાલે મુજાડે યોન કી જેંકી તે ઇન્કમ જતા તે તાણી સલોન વરીજે ભુરગ્યાંચ્યા શિકપા ખાતીર તુમી તે વેપારી જે મણો વિસ્પાક સંગતાના તો મનાલો ના એ ઇગ ઇસ્કાલ ડાયસીસ હતા તે બાંધલે અને ઇન્કમ સકડ ડાયસીસાક વસો જેમ તશે થઈસર ક્લેશ જાલે ક્લેશ જાલે અને થોડ્યા મુખાયલાની સબાર સણ બરો આલ્લો મજાડે થોડ્યાની એક મનવી બિસ્પાંક પ્રોવિન્શિયલાક બરેલી યા પદરાપા કાઢી જેમ પણ તાણી કાઢું ના માગીર તાણી એક દીસ ફિક્સ કેલો મકા દાઉંડોંગ થઈ તાઉન અને એક સદાન એક તીન ચાર મહિને ચલતાલે એટલે બે થોડે ઉઠી રાતી ફોન કરચા આસલે થોડ્યાની બેસ્ટોંગ બેસ્ટોંગ પહેલાં થઈ યતાના એટેક કરતા મારતા તશે મણો અને થોડે ઉઠી યું છે ગાળી સોન છે મજા કોલા રાખશે ધડલા અંધાની તશે અશે એક દિવસ અમે આઈ થરા મિસા ઉપરાંત એનાઉન્સ કેલે હા મકા આઈકોંક મેળના તુમી એક મનાવી બરાયલ્યા બિસ્પાંક પ્રોવિન્શિયલાક અને મકા દાઉંડોંગ તુમી એક ડિસાઇડ કેલા નિર્ધાર ઘેતલા આમી સંગાતા બસોન ઉલોવ્યા કિત્યા કાલાક તુમી દાઉંડયતાત મકા કળાજે હા સગળે સંડું મેંગલોર તાવનું હ્યા મિસાવા કાયલા અને તુમી મકા દાઉંડોંગ પળયતાત અમે યા ઇગરજી દાઉન કાંઈ મુજા ખાતીર ખણીઓ ના પૈસા અમે દોરું ના જેમ કે તે મુજે તાઉન વિસારલા તે હા કરના સા તશે એવું છે આઈ થરા તીન વરાંચેર દોનપરા તીન વરાંચેર અમે એક હોલાન મેલ્યા મન અમે એનાઉન્સ કેલે અને ત્યાં દિવસ સકાળી મિસાક ઉણો લોક આલ્લો દોનપરા એક તીન વરાં પહેલે યંગ સુરૂ ઝાલો સબાર લોક પહેલે ટીમ પળવું છે તિટ્ટો લોક ઓઠ્ઠું જાઉં છે એ થોડ્યા મુકેલા આની સકડા ઓઠ્ઠું કેલા તાં તું ખ્રિસ્તાવ નહીં આસલે એ લોક એક દહ મિનિટા આસતાના તીન વરાંક મુજે ક્લોઝ આલ્લો એકલો આઈલો એન્જલુસ ડુંગડુંગ મણો તો મણાલો ફાદા તુમી એ નાખા થોલા તુમકા મારું ગાયલાત તૈયાર કરનંત આયલાત તશે એક નમનેચે બે ખાઉજેણી સુરૂ ઝાલી અને થઈસર લાગી દોન કોન્વેન્ટ હા તાણી આરાધાન કરું સુરૂ કેલે ત્યાં દિવસ ગોતાલે કાલે મની જતા અને હવે ચિંતલે કાલે કરછા હતા તે રજિસ્ટર ખણીઓનું સીધા ઇગરજી ગયેલો સક્રામેન્ત મુકાર સરપડલો અને કંડી જાવનો દુખા માખા આવેલી થઈસર પૂર્ણ તઈ માગણી કરનાસ્તાના એકા નમની ચિતી સખત સખત મુજા તહી આવેલી અજુની થી તો અનુભવ મુજા તહી આસા ભાઈ જરતા રાઉ યશસ્વી ઝાલા મુજા યાજાકી જીવિતાદ તો અનુભવ મખા કંડિત જાવ વિસરવું જાયના અને તેટલે એક સખત ત્યાં દિવસ દુખાઈ રાવલી
एक नमनेचन दहीर म्हाका आयलें तें काणी येवन हांव त्या हॉलाक गेलो. हॉलाक वचून एक मागणें केलें पवित्र आत्म्या विशयान आनी सांगलें त्या मागण्या आदवारी इगर्जे मातेच्या सुरवेर्थावन कितले कश्ट आयल्यार आमची क्रिस्तांव समज घट जावन आयल्या, मजबूत जावन आयल्या, कोणाकी विनाश करूंक जावना. आनी आज तसलो एक संदर्भ आयला, पूण पवित्रात्मो आमच्या सवें आसा. सो पवित्रात्म्याची मजत हांवें मागली आनी तो अनभोग त्या इगर्जेन जाल्लो अनभोग तो थंयसर आसलो. आनी उपरांत हांवें क्रिस्तांव न्हय जाल्ल्यांक भायर वसा म्हूण सांगलें. पयलें हांवें सांगलें तांकांच तुमी इशारा, ते कोणी सांगूंक तांणी कोणें सांगलें ना, हांवें सांगलें तुमी भायर वसा म्हूण, ते उठोवन गेले. उपरांत हांवें त्या लिडराक सांगलें जें कितें तुमचें तर्क आसा काले बरयलां मनावी, कित्याक तुमी म्हाका धाडूंक आशेतात, कित्याक ही गरज बंद करूंक आशेतात तें वाचून सांगा. आनी तो लिडर वाचूंक लागलो सबार पोटी तांदू अर्दें पुटाय वाचूना तो पडलो. आनी थोड्यांनी वचून ताका उठयलें, बसयलें, उदक दिलें, उपरांत उलोवंक जावना ताका. आनी भियेलो लोक, कोण पुरो विरोध आहले, एकले उठोवन गेले. हय. आनी कोण म्हज्या सायडीन आहले, कोण बरें चिंताले, ते थंयसर उरले. आनी म्हाका इतली तृप्ती जाली त्या दीस, जर तर आमी देवाचें काम करता, बरो निर्धार आमच्या थंया, बरे शेगूण आमच्या थंय आसात, आनी क्रिस्ताचें मिसांव जर तर हांव मुखार वचून आसा, जेजू क्रिस्त आमकां केदाळाय सांडून घालिना म्हूण. इतलो बरो अनभोग तो आजुनी म्हज्या जिवितांत आसा. आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं एक स वरांय जावना एक व्हडली लायन पांयांक पडोन माप मागो. हय. आनी ताच्या उपरांत इतले बऱ्यो एक समुदाय थंयसर हांवें बांदून हाडलो बलांगिरांत. तो अनभोग म्हाका आजुनी हॅल्प करता एक जेजूचो खरो शिस्त सावन उरोंक. आनी ताणें दिल्लें मिसांव तें कंप्लीट करूं. आजुनी म्हाका भोगता की देव कोणाक केदाळा कशें आपयता थोडे फावटी आमी समजना, पूण कोण ताचो थाळो आयकून फाटलाव करता खंडीत जावन तो सांबाळटा. त्या फिरगजीन कितले वर्सां आसले तुमी? हांव चार वर्सां आसलो विगार जावन, चार वर्सां थंयसर आसलो. उपरांत हांव हायर स्टडीसाक बँगलोर सेंट पीटर्स पॉन्टिफिकल सेमिनरी थंय हांवें बिब्लिकल थिओलॉजी मास्टर्स केली. कितली वर्सां थंयसर? 2 वर्सां मास्टर्स करून बिब्लिकल थिओलॉजी. थंय तावन म्हाका अपॉयंटमेंट दिलें प्रिंसिपल जावन, प्रिंसिपल जावन एका इंग्लीश मिडियम इस्कॉलान ओरिसान. वय हांव एग्जाम बरो नासतनाच बरोवन जाल्ल्या उपरांत प्रोविन्शियलाचे कॉल, तुवें प्रिंसिपल जाय म्हूण. हांवें ताका सांगलें हांवें येदोळ प्रिंसिपल जावन काम करूं ना, येदोळ हांव एका फिरगजींत आसलो. आनी थंय व्हडलें इस्कॉल, 2000 लागीं भुरगीं, सबार टिचरां, आनी कशें मॅनेज करचें म्हूण. पूण हांवें जायत म्हळें थंयसर हांव गेलो. आनी थंयसर हांवें दिल्ली सेवा आनीक तृप्तीची म्हूण म्हाका भोगता. येदोळ म्हूण सर हांव एका फिरगजेन काम करनासलो, एक बरो समुदाय थंयसर हांवें बांदून हाडलो. पूण इस्कॉलांत भुरग्यांक जाणा जावचें, तांचे कश्ट जाणा जावचें, तांच्या वडिला द्वारे सबार कामां करयत, एक रितीची बदलावण भुरग्यांत थंय आमी हाडयत. आनी सबार दाखले आसात
खंयसर थोडे भुरगे परपळ आसले पोखरी आसले कितें बऱ्या जिविताक पावोन आस सयत थोड्या थोड्या म्हज्या हातूं सोशल ग्रुपांनी आसात ते काले म्हणटात ताका फेसबूक आजुनी देव बरें करूं म्हणटात त्या दीस तुमी सांगिल्लें तें उतर म्हजी जिणी बदलोंक शकल्या म्हणून हय आमकां उडास आसना काले सांगिल्लें कितें पूण मस्त डिफरन्स हाडूंक हांव शकलो थंयसर त्या वर्सा जुबलेवूय आसलो सिल्वर जुबली इस्कल असो बऱ्या रितीन करून थंयसर हांवें सेवा दिली उपरांत प्रोविन्शियल येवन म्हणालो तुवें थियोलॉजी शिकोंक कसो जे थियोलॉजी तुवें केलाय रोम डॉक्टरेट करूं हांवें ताका सांगलें इंडियांत डॉक्टरेट करूंक चान्स दिता जाल्यार जायत हांव वेता कागदय बरयलें उपरांत जावप आयली तूं तुवें रोमा कसो जे म्हणून हय म्हाका मस्त दूख भोगलें तुमकां वचूंक मन नातलें म्हळ्यार हांवें बिब्लिकल थियोलॉजी इंडियांत केल्ली आनी म्हजी प्रायज जाल्ली आनी स्क्रिप्चरांत ह्या बिब्लिकल थियोलॉजींत डॉक्टरेट करूंक तितलें सुलभ ना साबार बसो जाणा जाय जे ग्रीक हिब्रू लॅथीन इटालियन जर्मन आनी इल्ले फ्रेंच साबार बसो जाणा जाय जे आनी तशें हांवें जायत म्हळ्यार अखरेक थंयसर गेलो आनी वचोन थंय वचोन थोडे दीस जाल्ल्या उपरांत म्हाका एक बघलें की स्पेशली वॅटिकनाक पयल्ले फावटी पांय दवरतना की बरें जालें देवानंद म्हाका हाडलां आनी सबार निचे हांवें मागीर केलें फ्राय जाल्ल्या वरवीं आनी सबार 3 वर्सांनी म्हाका डॉक्टरेट करचें म्हण हय एक टायम टेबल बरोवन दवरलें हांवें डिसायड केलें फोना यूज करून त्या दाळा अर्ली वॉट्सएप आनी नाका स्मार्टफोना वय कोणाक फोन करचें नाका सडाव तो टायम हांवें शिकपाक दिजें तशें प्लॅनिंग करून एक बरो गायडी मेळ्ळो 3 वर्सां भितर हांवें म्हजें डॉक्टरेट म्हूण दिलें हांवें डॉक्टरेट 2 कोरिंथियन्स 13:13 एकच वाक्य द ग्रेस ऑफ आवर लॉर्ड जीसस क्रायस्ट एंड द लव ऑफ गॉड एंड द कम्युनियन ऑफ द होली स्पिरीट बी विथ यू ऑल ते आमी मिसा सांगता समेज कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्माचो एकवट तुमचें समे आसूं केवल त्या विशयाचेर हांवें हो थिसीस बरयला आनी सगळें मुग्दोन हांव परत्याक ओरिसाक आयलो आनी ओरिसाक आयलो म्हणटना थंयसर प्रोफेसर जावन म्हाका अपॉयंटमेंट केलें एक म्हयनोय जावना थंयसर आसलो रेक्टर सरलो खेळो नासतना पडोन सरलो खंयचो तो तो केरळ आसप म्हणून हय आनी ताचे उपरांत प्रोविन्शियलान म्हाका रेक्टर केलें थंयसर आनी तो हुद्दो काणी येवन एका रितीचे सेवा दिजे फॉर्मेशन काम ताचे उपरांत शिकयजे मस्त सब्जेक्ट ते बायबलाचे पुरा कितली वर्सां रेक्टर जावन आसल्यात तशें हांव रेक्टर जावन 5 वर्सां सेवा दिली थंयसर आनी रेक्टर जावन आसतना 3 वर्सां म्हाका प्रोविन्शियल काउन्सील मेंबर जावन अपॉयंटमेंट आयलें रोमा जावन आनी तेय काम केलें ताच्या उपरांत 2020 वायस प्रोविन्शियल जालो हय आमच्या सोसायटींत आमच्या इंडियांत 4 प्रोविन्स आसा आनी 1 रिजन आनी त्या 4 प्रोविन्सा पैकी 1 प्रोविन्स जावन आसा इंडिया इस्ट मुडला भारत म्हणटा हय आनी हातूंत 4 स्टेट आसात हय आमी सडाव जावन काम करचें ओडिसा वेस्ट बेंगॉल झारखंड आनी छत्तीसगड ही त्या प्रोविन्सांत येता तशें वायस प्रोविन्शियल जावन आनी त्या दळाचो सेमिनरीचो रेक्टरय आसलो संगतास प्रोफेसर जावन काम करतालो मागीर 2022 आमचो
ते दाळसो प्रोविन्शियल फादर पेत्रुस सरलो. ओके ओके. आनी सरलो म्हणटाना हांव प्रोविन्शियल जालो. हय, म्हाका एक नमनेचें बगलें कित्याक अशें केलें गे म्हूण. थंय हांव सेमिनारीक आयलो, रॅक्टर सरलो आनी इंट्रोड्यूस करूंक कोण न्ही नातले. हांवें तें शिकचें पडलें, काम करचें, बरें काम केलें. तेज्या उपरांत हांगासर तशें जालें. दोन दिसां भितर तो सरलो आनी म्हाका प्रोविन्शियल केलो. तशें ह्या वर्सा इलेक्शन जालें आनी इलेक्शनांत आनी एक पदऱ्याक विंचून आयलो. हांवें आतां हँड ओवर करून प्रोविन्शियल जावन ताज्या उपरांत हांव न्हू इलेक्शन आसलें. हय, तशें ह्या जाकी जिणी 24 वर्सांची एक तृप्तेची जिणी. म्हाका ही एक विचारांक आसना, ओरिसांत एका फिरगजींत तुम्ही मस्त फेस केले आणि तो वाचून असताना पडलो. हय, काले ताणे वाचले तुमचे वयर अलिगेशन काले असले. सो एक जाऊन असले ओ पदराप ते पैसे. ओके. हय, विस्पाक देता आपल्या खातीर खर्च करता तशें म्हणून ते एक असले. दुसरे ताणी बरयल्ले ते पैसे खाल्याक तांकां येजे, खंय पुरा वसजे, तांणी कशें चलयजे आनी डिसिशनां पदरापान खान येवन वचो. हय, तसलें पुरा आसलें तांतो. हय, तशें तें वाचून आसतना तो थंयसर हाडलो. हय, पूण कांय जावं ना, समा जालो मागीर. समा जालो कन्वर्टर जालो गे. वय वय, तो आयलो, मेळ्ळो, कन्वर्टर जालो. मागीर एका वर्सान ताजें ट्रान्सफर जालें दुसऱ्याडे. वय, थोडे काम करचे आसले थंयसर आनी तांच्या मदलो तो एकलो. वय, मागीर दोग जाण क्रिस्तांव समोर सोण न्हू प्रोटेस्टंटाक जॉयन जाले. आनी दोग जाण एक जाण मेन आसले, तांणी उरल्यांक सांगात हाडले. तशें मात म्हाका असो बघता की देव म्हज्या सांगात आसलो सदांच. सो तुमच्या आतां 25th इयर सिल्वर जुबली व्हडलें सदान आनी जायती सेवा तुमी दिल्या. खुशी पळयल्या, बेजारायी पळयल्या, सगळें पळयलां. आनी आतां तुमी हर एक वर्सा येतात की गांवां कोण आसात घरा गांवांत? हांव हर एक वर्सा घरा येता. हांवें रावचे म्हज्या फाटलो भाऊ हॅरी म्हणून आनी ताची मिसेस सविता ती टिचर. हय, तांगेर रावचे. मांय तांगेर आसा. ओके. मांयक आतां कितली प्राय? मांयक 73 वर्सां जाली. हय, एक संतोसाचे खुटाम, बरें खुटाम. घरा येवंक म्हाका बरें जाता. खंयच्या वर्सा तुमचो बाबू पप्पा देवा दिन जाता? 2007 हय, 2010 तो सरलो. तशें बरें एक जिवीत हांव जियेला. ल्हानपण पोखरी नाटलो, मात एक फन्नी संगत उडास येता म्हाका. 9th आसतना हांव एक शॉप गेल शो सोजी म्हणून ड्रामा आहलो एक. ओके ओके. ड्रामा आनी हांवें आनी एका फ्रेंडान मेळ्ळो न्हू. वय, तेदा पयशे उणें पळय, इल्ले पयशे करया म्हणून सोजी म्हळ्यार कळटा ती रातीक पियोंक बरी जाता. ती ती आनी बिडा ही दवरले. म्हजे इनवेस्टमेंट बिडा आनी ते गोडाक आनी एका फ्रेंडाचे ते सोजी आनी हाडूं. मागीर सकडा फ्रेंडांक वट्ट करून ग्लासाक ती 30 पयशे ते धाडा. हय, आनी बारी सक्सेस सकडां बरें जालें. सदां 162 रुपये आमचे कलेक्शन. हय, आमी गेल्ले कांय 40 रुपये. हय, मात अखेरीची सोजी करताना हांव उदक हाडूंक गेल्लो ते बोरवेलाडे. थंय हांवें बोट धरलें म्हळ्यार कोणें घेव अशें व्हरताना न्याखी. तशें हांव एक बोटलान. हय, ते दुखीन पुरा सोजी बंद केली आनी घरा गेलो. आनी हांवें
ट्रीटमेंटाक जाल्ल्याच्या निसड करशिले. मात ते एक तृप्ती आसा स्टुडंट जावन. बरें फादर, आतां कार्याच्या अखरेक ह्या जाग जावनच्या भुरग्यांक तांच्या कुटुंबाक कितें सांगूंक शकतात, कसलो मॅसेज? आमी ह्या जाग देवान विंचून काडलेले व्यक्ती, कश्ट एकसुरपण खंत बेजाराय आसताच, पूण आमी जाणा जावंक जाय आमकां दिल्लो तो भावार्थ की आपयलो समी तसो जेजू क्रिस्त तसो देव आमच्या संगता सदां काळ आसा. आमकां कश्ट येताना तो सोडून घालिना, आनी सदांच ते एक ऑप्टिमिस्टीक अप्रोच आसा. जे काले म्हणटा कोंकणींत सकारात्मक, पॉझिटिव्ह थॉट्स, पॉझिटिव्ह थॉट्स, आनी एक हस्तेन थोंड खेदाळे आमचे थंय आसा. जे खंत बेजाराय दाखयचे म्हणना हय, आनी तसो म्हजो संदेश आजून आतां कोण जॉयन जाता पदराप जावंक, कश्ट हरये कडेन आसात, पूण आमकां जाय आज याजक. आयचें फॉर्मेशन एक चॅलेंजींग फॉर्मेशन, आमच्या आतां दळा कांय करेक्शन दिलें म्हणटना आमी खाण घेतल्या, पूण आज काल तें करेक्शन दिवंक कश्ट आसात. आनी आतांचे सेमिनरीस्ट इतले फॉवर्ड जाणवाय आसा, सबार एडवान्स्ड, आमकां तली जाणवाय नातली. तशें जावन आमी बरें हँडल करूंक आसा त्या सेमिनारिस्टांक, तांकां रिस्पेक्ट दिवंक आसा, ते दळ आमकां रिस्पेक्टी मेळटा. आनी बिये जे म्हणना जावं दी खंयचोय बेस, हर एका बेसांत कश्ट आसात, पूण हो बेस हांव जियेला, आनी हो एक बेस तृप्तेचो बेस म्हण म्हाका भोगता. आनी आमची आमचो तो एक येसवडी मेळ, आमी सांगता मेळटा, इतलें बरेंपण म्हाका मेळ्ळां ह्या सोसायटी जावन, आमचे जनरलेट जावं दी, आमचे प्रोविन्स जावं दी, आमचे भाव येसवडीचे भाव केदाळा आमचे थंय खंत बेजाराय आसता सांगता मेळटात, आदार दितात. तशेंच आमचे कुटुंबांत हांव तो एक आदार, तांच्या मागण्याचो आदार ती बसयतात. तशें म्हजो संदेश होस की एक सकारात्मक जिणी जियेया, जेजू ख्रिस्त आमकां आपयलो तो सदांच आमचे सवें आसा. आनी ती मोरयेची ती उतरां आज म्हज्या मतीक येतात. लुकासो वांजेल एक अध्याय 40:9 सर्वेश्वरान म्हज्या जिवितांत वर्तीं कामां गेल्यात. किरकोळ जिवीत तिचें जावं नासलें, पूण व्हडलीं कामां सर्वेश्वरान ताच्या तिच्या जिवितांत केल्लीं. आज हांव सांगूंक शकता तशेंच सर्वेश्वरान एका किरकोळ मनशाक त्या दुबळीकायेच्या कुटुंबांत हांव विंचून काण, एक फिरगज बिगार जावन, एक प्रिंसिपल जावन, एक वायस प्रोविन्शियल जावन, एक प्रोविन्शियल जावन, एक प्रोफेसर जावन, वावर दिवचे एक भाग म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्घां दिता. देव बरें करूं फादर, तुमी रजेर आयिल्ल्या वेळार तुमचो अनुभव आमच्या संगता वांटून घेतलो, आनी जायत्या आमच्या वीक्षकांक आनी मुखार ह्या जाग जावनच्या भुरग्यांक तुमी एक प्रेरण दिलें. तुमच्या जिनयेन कितें लिपेन आसतना तुमी सांगले, तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी विशेश जावन ह्या वर्सा तुमचो जुबली वर्स तुमकां सगळ्या वीक्षका तर्फेन बरें मागताना, मुखार आनी की सोलोनवेची वाट जायती आसा, तुमच्या मिसावांत तुमकां सगळीं यशस्वी मेळोवन दी अशें सर वीक्षका तर्फेन मागता. देव बरें करूं फादर. देव बरें करूं. थँक्यू. म्हाका वीक्षकानो मानदीक बापू विक्टर रॉड्रिगस एस वी डी याजाक ओरिसांत या आतांच्या ओडिशांत तांचो वावर मिसांव आमच्या संगता येदोळ पर्यंत उलयले. येवच्या हप्त्यांत आनी एका याजका संगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दैजवळ 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची खाणी.